आमच्या संडासान तुम्ही येऊ नका म्हणून. हांव खोटें सांगना. हे सगळे कडेन जाता. जर तांकां सेपरेट संडास बांदपाक जाय आसत जाल्यार तांणी सेपरेट संडासाचोय फॉर्म भरपाचो. ताका गव्हर्मेंट सुलभ शौचालयाच्या अंतर्गत वेगळो टॉयलेटूय बी बांदून दितले. ती विधानसभेन आमकां विरोध करताले पळय न्ही, आतां तुमची पावर तांकां कळ्ळी म्हणून तेय बेगीन बेगीन कार्यक्रमाक येवपाक लागले. आमी आसा म्हणून आनी ते ओळीन बसपाक लागलेले आसात. विसरो नाकात. हे बील पास करता आसतना आमचे विरोधक जे आसा पळय न्ही काँग्रेस पार्टी, ते विटोन भायर गेले. भायर वचोन म्हाका गाडी धांवपाक लागले. कोणा खातीर? तुमच्या खातीर. कोणा खातीर? हां, भायर वचोन ते गाडी धांवपाक लागले की हे सरकार कसलें बील हाडटा पळय न्हू, ते म्हणाले फोंडांत घालपाचें बील पळयलें. आमी बील हाडटाले, हे बरें करपाचें बील हाडटाले. ती ह्या लोकांक आमकां सांगचें पडटलें. घर बांदता आसतना पयशे कितले जाणांनी दिले कोमुदादीक? ब्लॅकान फुकट बांदलेली. आतां हांगा बऱ्याच जाणांनी फुकट बांदल्या. म्हणा डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसांतल्यान एफिडेविट मारपाचो, फॉर्म भरपाचो, डॉक्युमेंट कितें जाय ते सगळे डॉक्युमेंट आमीच दितले तुमकां. कोण जर तुमकां येत आपल्याक 10,000 रुपया दी आपूण करून दिता बीन म्हणून दिवं नाकात तेज्या कडेन. नाजाल्यार थंय आनीक लोक तयार जातले. कांयच ना डिफिकल्ट. खूब कमी पयशांनी आमच्या ऑफिसांतले डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार तुमकां सगळ्या जाणांक ह्या बाबतींत 100% सपोर्ट करपा खातीर बसल्या. आमचे कावन्सिलर्स आनी आमचो आमदार होय तुमकां खूब मोठ्या प्रमाणांत हेची मदत करतलो. आनी हे सगळ्यांचे फॉर्म आमकां भरपाक जाय. मनीस जल्माक येतना कांयच घेवन येना आनी मनीस वयता आसतनाय बी कांय घेवन वचना. पण आपल्या आयुश्यान प्रत्येक जाण एक घर बांदता. मुद्दामून पळयात. मागीर ते खंयचेय जागेर बांदुनी रीण काडून बांदता, कोणा कडल्यान पयशे घेवन बांदता, कितें आसा ना तितकें मोडटा आनी बांदता. आनी आपलें जें घर बांदता पळय न्ही तें आपल्या फुडल्या पिडयेक चेड्याक किंवा चेडवाक आपल्याक तें आसचें म्हणून तें आपल्या नांवार आसचें अशें प्रत्येकाक दिसता. दिसता काय ना? तेंच घर तेज्या नांवार जावपाक जाय म्हणून म्हज्या सरकाराची म्हजी घर ही योजना आसा आनी हो कायदो आमी मुद्दामून तुमच्या खातीर केला. ते विरोध करतालो तोच म्हाज्या कडेन आसलो. मागीर ताका सांगलें एकदांच्या आतां तांकां सांगात. म्हाजें तर म्हणणें आहा तुमीय सगळे जाण आमदारी कोमुदादीक सांगतलोच, पण सगळ्या कोमुदादीक आमची कळकळीची विनंती आहा सगळ्या लोकांक फॉर्म मेळटले. तुमकां ज्या पद्दतीचे घर आहा त्या पद्दतीचो फॉर्म आमचो डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार ह्या सगळ्या जाणांक तुमकां दितले. फॉर एग्जाम्पल गणेश नार्वेकार हाचें नांव 1/14 उताऱ्याचेर लागलां. तेजें घर प्लॅनार आसा जाल्यार तेजें घर हें कायमचें कायदेशीर जावचें म्हणून पयलो फॉर्म डेप्युटी कलेक्टराडे भरपाचो, ताका 114 लावपाचो, ताका सर्वे प्लॅन लावपाचो, सायट प्लॅन लावपाचो आनी हावस टॅक्स रिसिप्ट लावपाची. हे लायल्या उपरांत तुमचें घर जें सर्वे प्लॅनाचेर आसा ताची सनद सर्टिफिकेट डायरेक्टली आमचे डेप्युटी कलेक्टर तुमकां दितले फक्त 1,000 रुपया भरून. हरशीं तुमी सनद सर्टिफिकेटीक जर काडूंक वयशात तुमकां 2 म्हयने तरी लागतले. डेप्युटी कलेक्टराडे चल, परत PWDन चल, तेजी NOC हाड, DSLRान चल, प्लॅन काड. पण ह्यो खंयच्योच नग गचगडी लागता. तुमी फॉर्म भरून दिवपाचो आनी तुमकां डायरेक्टली सर्टिफिकेट दितले. ही सर्टिफिकेट मेळ्ळी, आयकात पयलीं, ही सर्टिफिकेट मेळ्ळी, ती सर्टिफिकेट घेवपाची, दुसरो फॉर्म भरपाचो आनी ती सर्टिफिकेट त्या फॉर्माक लावपाची, हावस टॅक्स रिसिप्ट लावपाची, डायरेक्ट म्युन्सिपाल्टीन दिवपाची. म्युन्सिपाल्टी तुमकां तुमचें घर हें लिगल घर आसा म्हणून कायद्यान सर्टिफिकेट दितले फक्त 1,000 रुपया भरून. घर जर रस्त्याक तेकोन सुद्दां आसा, तितून तुमचें दुकानूय आसा आनी ताका 1972च्या पयलींची म्हणून म्युन्सिपाल्टी जेन्ना सर्टिफिकेट दिता कोर्ट सुद्दां म्हणूंक शकना. जर चुकून सरकाराक तो जाय पडलो आसत जाल्यार सरकारान एक्वायर करचो पडटलो, तुका पयशे दिवचे पडटले, मागीरूच काडटलो. कोर्ट अशें म्हणूंक शकना किंवा आमीच गव्हर्मेंट सुद्दां तूं रस्त्यार येयला मरे म्हणूंक शकना. कारण ताका 1972च्या पयलींचें घर प्लॅनार आसा आनी तें कायदेशीर म्हणून आतां तुमची म्युन्सिपाल्टी तुमकां जी सर्टिफिकेट दितली ती म्युन्सिपाल्टींतल्यान तें घर हें कायमचें कायदेशीर जातलें. हें पयलें काम आसा. दुसरें काम आमी म्युन्सिपाल्टीक सांगलां ज्या घराक हावस रिपेर सर्टिफिकेट जायी, बरीच घरां खंयची मोडोंक पावल्या आनी कितें जाता हावस रिपेर सर्टिफिकेट जाय आसता. हावस रिपेर सर्टिफिकेट, हावस टॅक्स आपूण पे करता, इलेक्ट्रिसिटी वॉटर बील आपल्या नांवार आसा, एप्लाय केल्या उपरांत 3 दिसांनी सिवोन सर्टिफिकेट डायरेक्टली इश्यू करपाक जाय. हावस रिपेर सर्टिफिकेट 3 दिसांनी. तेणी रावपाचो ना म्युन्सिपाल्टीची मिटींग केन्ना घेतलो बीन म्हणून, प्रकाश आनी रावो नाका, डायरेक्टली दिवन सोडा. कारण ताका म्युन्सिपाल्टीचे मिटिंगेचो कसलोच संबंद ना
सीओची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. जाल्यार हाऊस जर तें मोडून पडलें, कोणी मनशाक कितें जालें जाल्यार येतलें आमचेर, त्या कावन्सिलरांचेर येवचें ना. म्हणून खंयच्याच कावन्सिलराक आनी मिटिंगेक न रावता ताका डायरेक्टली हाऊस रिपेर सर्टिफिकेट मेळटली. बरें काय न्हू? खरें काय न्हू? वेगळो संडास घेवपाक जायो. आमी सेपरेशन मागल्यार दिता? दिना ना मगे. आतां फॉर्म भर आनी दी. क्लास 1 सर्टिफिकेट दितली तुमकां. घर आनी तुमच्या घराच्या भोंवतिल्लो 200 स्क्वेअर मिटर जागो आमी डायरेक्टली तुमकां दितले. तुमी डायरेक्टली तेजे सर्कल रेटा प्रमाणे पयशे भरपाचे, फुकट दिवचे ना. परत सांगता, सर्कल रेटा प्रमाणे पयशे भरपाचे, जागो तुमच्या नांवार करून घेवपाचो आनी घर मागीर रेगुलरायज करपाचें.